Welcome back to In Goa News. Devotees gathered in Old Goa for pre-Sanjiao celebrations, offering special prayers for adequate rainfall and a successful monsoon season. The traditional observance highlighted the festival's deep connection with Goa's agricultural heritage as participants prayed for abundant rains to support farming activities and replenish water sources across the state. Viva Sanya! Viva San João! आख्खे गोंयची म्हणलेले भाशेन पेरनेची ते काणकोणची इवन पोंडा उसगांव सांताक्रूज मेर्शे अशी सगळी जायती आमची भाव भयण आमी एकठांय जाल्ले आहा चड करून पयले सुवातेर मागपाक कशें देवा कडेन आमी पर्यावरणाची वाट लायलेली आहा जायती आनी ताका लागून घडये देवान आमचेर हात धाडले अजून पासून ही आमची पावस जो जुनाची 1 तारखेर स्टार्ट जावपा जातो आयज 21 तारीख जाली तरी पावसाची आमकां कांयच येना आयज मातसो थोडो तर खूंय झडलो पूण पावसाची कांयच येना गॅरंटीच ना कशें जालेलें आहा कित्याक लागून ती घडये आमच्या म्हणून जाता आमची घडये पातकां आमी निसर्गा कडेन खूब ठेवले जायते झाडां कापून उडोवप आतां तुमी पयलें आसलें वेर्ना पासून बायपासाचें इन द नेम ऑफ डेवलपमेंट आमी जायते झाडांक कॅरच करना ते नी झाडां लायल्यात पूण ती झाडां कितल्या वर्सांनी ती जातली ती आमी नोको सांगपाक म्हणल्यार पूण मेन टायम आमचे फुडले जनरेशनाक जी भुरगीं पळय आमची आहा त्यांचं फ्युचर कितें म्हण हांव तर सांगपाक कांयच नको हे आतां आमी पळय एक पेसाचेर दोंगर कापता हें कापता तें कापता सगळें कितें म्हणटा डिस्ट्रक्शन चालूच आहा तें जाता जाल्यार मातशें सरकारान मातशें लक्ष घेवन इनफ इज इनफ म्हणटा तें तशें जावचें अशें आमकां दिसता आनी दुसरें आमी केलां म्हणजे सांज्यांचें सेलिब्रेशन जो 24 तारखेर जावपाचो आहा त्या दिसा तरी पावस भरपूर पडचो सेंट जॉना कडेन आमी मागता कित्याक तेजे एकल्याचेच आमी फेस्त हें करता जी बर्थ डेट तेजी आहा एक पयली म्हणजे जिजस हेजी 25 डिसेंबर मागीर आवर लेडीची 8 ऑफ डिसेंबर आनी 24 ऑफ जून हे 3 जाणांचीच आमी सेंट म्हणटा तो एकलोच उरलेल्यांचे सगळ्यांची इवन आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर तेजी मरणाची आमी हें करता सेलिब्रेशन कशें जाता 3 तारखेर डिसेंबराचेर पूण हो सेंट जॉन आमचो आहा तो असो त्या कडेन हें करता आनी एट द सेम टायम आमी आमचो गोंयचो सांत जोसेफ जाका पावसाक लागून श्रीलंका पासून तेणें जायते मागणी केले त्या टायमार आनी तसो बरो घडघड्यानी तसो पावस येयलो त्या कडेन आमी उदक मागणी घायल्यात देव आमकां तूं बोगस आनी कितें जाता जाल्यार आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक बरी उदकाची तरी वेवस्था कर कित्याक आमची डॅमाय सुकवत वयता दिसान दीस ती मातशें परतून भरून आमकां उदकाची तरी वेवस्था सगळ्यांक जावची म्हणून इतलेंच आमचें मागणें